देवान आपले वचन वेगवेगळ्या गुणांनी लिपयल्या. मनीस ही तांची खेरीत वचन. जिवितांत आमी साबार मनशांक भेटता, मार्गदर्शन दिता, एकामेकां कडल्यान शिकता आनी क्लेस्त जाता. हातूंतल्यान देवान दिल्ले गुण आमी ओळखूंक पावता आनी आमची वाड जाता. आमी फिरगोसकारां कशीं वाडल्या फुडल्या 2013 ते 2021 मेरेन फिरकोचें नवें पोट आयलें. कॅथेड्रल चिवाल जालें. हें नवें पोट हाडून फादर आल्फ्रेड 8 वर्सां वावुरलो. ताच्या हातांत घातलेल्या शेवण्याक आपुलबायेन सांबाळली. सोगल्यांक सांगाती घेवन मांडून शांती पावयली. फादर आल्फ्रेड आमचो कोणी आनी आमी फिरगोसकारां ताच्यो शेवयो. फादर आल्फ्रेडाच्या वावरा वरवीं फिरगोसकारांक आपल्याक केल्ल्या गिरेस्तकायेची मुंगे गुणाची वळख जाल्या. आमकां ताणें उजवाडांत दवरल्या. हेंच गुणावपाक फादर आतां पेट्रोली बाग घेवन येतलो आनी आल्तारा लागीं आसलेलें तापलेलें उपाचें पेटूल हें करून तातूंत पेट्रोली बाग दवरतलो. पेटूल गुणाची गिरेस्तकाय घालता आनी बाग फादर आल्फ्रेडान जोन एकल्याच्या जिवितांत हाडलेलो उजवाड घालता. देव विचलोल्या गोल्या वरवीं आमकां नवें जिवीत दिता. हेंच ह्याच जिविता पासून आमी आर्गां घेवया. आमी सोडून रावया, सुरवातेक आमी गीत गावया. तुजें तूं एकठांय जाता गाण्याचो 1:36. Babacie ani podacie ani pokratniacie आमच्या सुन्याचे ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो आणि पवित्र आत्म्याचो तुमचे सगळे मोगान भावा भयणी, आयज म्हत्वाचो दीस ओल्ड गोवाचे फिरगोसकारांक 8 वर्सां आदीं फादर आल्फ्रेडा वांगडा सुरू जाल्ली यात्रा थोड्याच दिसांनी सोंपतली. जो नीट उर्बा फादरा कडल्यान मेळ्ळा तो केन्नाच सांगचो ना. देव विचलल्या गोळी वरवीं नवें जिवीत दिता हो आयचो सेवाधर्माचो विशय. फादराच्या आमच्या फिरकोची GMA
विशयाचे नियाळ करतना फादर आल्फ्रेडाच्या जिविता पासून आर्गां दिल्या. आमचे फिरकोची कळलडे नवेपणा पासून ताका दिनवास दिला. आपल्या बुनियादी जिवितांत फुडलें पावल मारतना ताका यश बरी भलायकी मागून ह्या दिसाचे बलिदान मेळ्ळें. देवाची देणी कितलीच देव आमकां सुबान देणी दिता आनी जिवीत ताची आमकां आनीक एक देणी. आनी जिविताच्या देण्यांतल्यान देव न्हूच आमकां आपलो मोग उडोवंक आपयता पूण आपणाचेर पातयेवंक आमकां शिकयता. देवान आमकां जिविताचें देणें दिलां आनी वेगवेगळे तरेन आमच्या जिवितांत आपली सेवा उणभोवंक ताणें आमकां सोयीक दिल्या. ताका आमी दिन वाचूया. किरीत भाशेन विसान ही 8 वर्सां हांगासर मोगान आनी अपुरबायेन सारूंक ताणें म्हाकाय सोयीक दिलो. हे ओळखून हांव देवाक दिन वाचता आनी तुमचेर सोगतांचेर आमच्या ओल्ड गोवाच्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद मागून हे मीस पेटयता. ही आमची मागणी देवाक पावूंक आमी साई दिपावट चुकल्या. देवाच्या राज्याचे उर्बेवंत वांगडी कशें जावंक आमी फाटीं उरल्या. उसले आमचे असोगते ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसवणी मागूया. हांव पातकी पदवेता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीदो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
ताच्या इश्टांक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोसो पवित्र एकलोसो ईश्वर एकलोसो परमेश्वर मोहिमा देवा स्वर्गीय आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी आमचे सोगडी आनी आमी सोगळी तुवें दिल्ले धेणे म्हूण आमी ही सहळ तुजे मितमे नासलेले भोळेपणाचे उपकार ओळखून घेवूं आनी सोगड्या काळजान आनी सोगळे सोबती तुजो मोग करून आमकां शिकोय म्हूण आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची यथा आनी रासभर चलोयता सासनाच्या सासना आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप मन देवान करूंक ना जिव्यांचो नाश करूंक ताका आवडना सगळें ताणें रोचलां तें वर्तुंचें म्हूण रोचलां संवसारांतलीं रोचनां भलायकेन भरलोलीं तांचें सवें मरणादीक वीख मेळचें ना आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलना कित्याक प्रमाणीकपण कदींच मरोना देवान मनशाक उमोर केलो आपणाच्या सोयबा सारको ताका रोचलो देंवचाराचे नाटकायेन की संवसारांत मन हाडलें ताचे बागेली तें चाकतलें देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार आमचो सबाब जातलो आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळी सगळीं म्हणुया आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळी. हांव तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा कित्याक तुवें म्हाका निवाळ्ळय आनी म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय सर्वेस्परा तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय फोंडांत देंवलेल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोठाय दिली सबाब आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो ताका स्तोत्रां गायात तो पवित्र म्हूण उगडास दवरात आनी ताची स्तुती करात ताचो राग खिणा भितर ना जाता पूण ताचें बळेपण जिवीतभर तोपता चोरी रात काडली दुकां गळोवन तोरी फांत्या पारार संतोसान उलासता सबाब आमी तुका वाखाणटा सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवाळ्ळी. सर्वेस्परा म्हाका आयक
मोची काकलूत कर म्हाका पाव सर्वेस्परा दुखांत रोडण्यान काडटालो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता सर्वेस्परा मोच्या देवा तुका दिनवासतलो नितेकाली चाबाक आमी तुका वागता सर्वेस्परा कित्याक तुवें आमकां निवाली. बागयोन पावलून कोरिंदकारांक बरयलेली दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, जशी तुमी सगल्यान पयलीं म्हणजे भावार्थांत उलोवपाचे हुशारकायेंत जाणवायेंत सगळे जतनायेंत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयलेल्या प्रिती मोगांत तशींच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरें वळखतात. ताजे दुर्बलकाये वरवीं तुमी ग्रेस्त जावचे खातीर तो ग्रेस जावन तुमचे पासत दुर्बल जालो. दुसऱ्यांच्या गोरजांक पावूंक तुमी आपटो दोपटोचे अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदता तें हें तुमकां आतां सोड आसा तांतलें काडून तांच्या गोरजांक तुमी पावात आनी एक दीस तांकां सोड आसतलें तांतलें काडून ती तुमच्या गोरजांक पावतलीं अशी सगल्यांची तीच गोत जातली. तर अशें बरयलेलें आसा, जाका सोड आसा ताका ओगलें जावंक ना आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy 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 आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, उमरण परजायलें. Soy sorvespora, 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 soy सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू परतून ओड्यार चडून दर्याचे पेली तोडी वेतोच लोकांची वड उरपोज ताचे सोशे एकटवली आनी तो दर्याची दळेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हणलेलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पडून ताचे पांयां पडलो आनी ताचे कोण एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी तूं मरणाचे तोंडीर पावल्या ए आनी तिचेर तुजो हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचूं ती. आनी तो तांचे बरोबर केलो. पुस्कळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चिंततालो. 12 वर्सां रक्तपाट जाल्ली तुई बायल आसली. सोबार वयसाच्या हातांत जायतें दूख भोगूनय आनी सगळो आपलो दुडू करचुनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण ती अदीक पाश्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताचे फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोसराक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोसराकूच हात लायन जाल्यार बरी जातली
अशें ती आपणा भितर चिंतताली आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर सरून गेला म्हूण आपचींच ओळखून जेजून लोकां वाटेन वडून विचारली, म्हज्या आंगसराक कोणें हात लायलो? आनी ताचे शिसांनी बडें, लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें विचारताय. पूण कोणें हें काम केल्लें तें पुडयूंक तो भोंवती नोदर मारूंक रावलो. तेन्ना आपणाक घडलां तें ओळखून ती बायल भिवून आनी कांपून लागीं आयली आनी ताचे मुखार सरपटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हणलें, तुवे तुज्या बाबातान तुका बरी केली, शांतीन वच आनी तुजी पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर थावन धाडलोले मनीस पावले आनी तांणी म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली, गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक जाय? पूण जेजून तांणी म्हणलेलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाकाय, बावाट मात दो. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव सुवाव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतोच जेजून बोबाड आनी लोकांचें रोडणें आनी जायतो विलाप देखलो आनी भितर वचून ताणें म्हणलें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रोडटात? चेडू मरूंक ना, तें न्हिदला. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण ताका सगळ्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडू आसलें थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा हांव तुका सांगता, उठ. आनी रोखडेंच चेडू उठलें आनी भोंवंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन बारीन तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गमना जावंक जेजून जुळजुळीत फरमायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण ताणें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्त. बाबा भयणीनो, आयची वाचपा आमकां देव जिविताचे सेवेंत आसा आनी देव आमकां जिवीत दिता हो संदेश आमकां मेळटा आनी तुमी वाचपा आमकां हे दिशेन चलयतात. हे अदीक बरे भाशेन समजूंक एक काणी जी जायते पावट तुमी आयकुल्या ती परतून आयकुया. असलोच काळ पावसाचो आनी बुट्टी आयली. सगळो लोक जांचे लागीं जातालीं ती धांवलीं आपलो जीव वाटावून. पूण एका घरांत एक वस्तुरी उरली बंद आनी उदक वाडलें आनी तिचे लागीं त्या उदकांतल्यान भायर सरूंक जायना जालें. आनी ती तुवें आसली तेन्ना एक व्हडी आयली आनी तिका म्हणलें, तूं ह्या व्हडयेंत आमी तुका तडीर व्हरता. आनी तिणें म्हणलें, हांव देवाचेर सत मानतेली वस्तुरी, देव म्हाका वाटायतलो. आनी ती त्या व्हड्यांत गेली ना. ते दुसरे कडेन गेले आनी अशें दुसऱ्यांक वाटायत रावले. उदक चडत रावलें, ती उंच पावली आनी तुवें आयली तेन्ना आनीक एक बोट आयली. तांणी तिका तशें सांगलें, व्हडयांत आमी तुका वाचायता. आनी तिणें म्हणलें, हांव देवाचेर सत मानतेली वस्तुरी, देव म्हाका वाटायतलो. आनी ती त्या व्हड्यांत गेली ना. उदक चडत रावलें आनी ती वयर टॅरसीर पावली आनी तेन्ना थंय हेलिकॉप्टर आयलो. तांणी तिका अशेंच व्हडल्यान सांगलें, तूं ये, आमी तुका वाटायता. आनी तिणें तांकांय तशेंच म्हणलें, हांव देवाचेर सत मानतेली वस्तुरी, म्हाका देव वाटायतलो. आनी ती गेली ना. आनी उदक भरलें, वाडलें, घर बुडलें, तीय बुडली आनी ती अंतरली. हे वस्तुरेक बाबाट आसलो. देवान तिचे पासत तेगा जाणांक धाडलें. पूण तिणें जें कितें आपणें करूंक जाय आसलें तें केलें ना आनी देखूनच तिचेर मरण आयलें. मरण देव धाडिना. हाच्या पयल्या वाचपांत
हें आमकां मेळ्ळां. देव मनशांक जिवीत दिता आनी देखून देवान हे संवसारांत जें बळ रुचलां तें जिविताचें देणी. देवान मनशाक हे जिविताच्या देण्यान वाडूंक आनी कुशाल जावंक रुचलो. देंवचारान ताका ताळणी घातली, तो पातकांत पडलो, पूण पातकांतलोय वाटावून देव आपल्या पुताक दिता. देव जिविताचो दाता. तो मरणाचो आनी मरण दितलो कास्सीचो देव न्हय. तो मोगाचो आनी ह्या मोगान जिविताची बरेपणां पळोवंक आनी अणभवूंक तो सोयीक दिता. शुभ वर्तमानांत आमकां बरें अदीक बरे भाशेन समजता. दोगां मनशां मरणाचे तोंडीर पावल्यात. एक कस्तुरी 12 वर्सां रक्तपात जावन आपणा लागीं आसली तितलें वयसा फाटल्यान तिणें घालें आनी ती दुर्बळ जाली. भलायकी तिची बरी जाली ना आनी ती हे असले परिस्थितीन जेजूचेर विस्वास दवरता. ती न्हूच देवाचेर विस्वास दवरता, देवाचेर पाती येता, पूण आपूण उठून देवा सरशी वचूंक आपलोय वांटो करता. दुसरे वाटेन जायरूस ताची धूव पिडीत आसा आनी तो जेजूची येता आनी कित्याक ताकाय जेजूचेर विस्वास आसलो. तो आपल्या जाग्यार रावंक नात, ताणें आपणा सुरशी येवं, पूण आपूण वेता. पिडीस्त तो जायरूस न्हय, ताची धूव. पूण धुवेच्या नांवान आपूण पयस वाट चलोवन ह्या गुरुशी वेता आनी ताका म्हणटा, म्हजे धुवेक बरी कर. आनी आमी जाणो आयकलां तशें ही धूव ताची मरता आनी ती मेल्या म्हूण लोक सांगता. लोकांक अणभव आसा जिव्यांचो मेल्ल्यांचो. आनी जेन्ना जेजून मुडें ती न्हिदल्या लोक हांसता, कित्याक ती मेल्या म्हूण तांकां खात्री आसा. आनी हे दोगांय सोबी जाणी आपली वाट जेजू सोबे चालू दवरली, ती जेजूक मेळूंक गेली, ताणें आपलोय वांटो घेतलो, ताका जेजू सांडिना. लुटींत आसलेली वस्तुरेक जेजू बरी करता, कित्याक तिणें आपली पावलां जेजू वाटेन मारली. जो जेजू जिवीत दिता, हे जिविताची जोरीशीन ती गेली आनी जेजून तिका बरी केली, तिका भलायकी मेळ्ळी. आनी लुटींत ती आसली तेन्ना फकत तिणें ताच्या आंगोसराक हात लायलो आनी हेंच पुरो जालें. तुज्या भावार्थान तुका बरी केल्या. जेजू भावार्थ थिरायतलो आनी मनशांक बोरवोसो दितलो देवाचो पूत. जायरूसागेर गेलो तेन्ना तशेंच ते चेडवाच्या हाताक धरलें, ताका उठयलें मुडें आनी मुडें तालिता कूम, आनी तिकाय जिवीत मेळ्ळें. जे मरून गेल्ले हे जिविताची जोरींतल्यान ह्या 12 वर्सांच्या भुरग्याक जिवीत मेळटा आनी तें जिवीत अणभवता. आनी जिवीत अणभवता तें न्हूच ताचेच सोबें आख्खें कुटूंब आनी जो लोक तुवें आसलो तिवूय संतोशात, कित्याक आमी असलें केन्नाच पडूंक ना. देव जिविताचे सेवेंत आसा, मनशांक तो जिवीत दिता आनी देखून हे जिवीत तोगूंक आमकां सोगटांक जबाबदारी आसा म्हूण दुसऱ्या वाचपान बागेन पावल उगडास करता. जुदियांत त्या काळांत पावस नासून लोकांचेर आकांत आयिल्लो, लोक भुकेवन आसलो आनी थंय भूक पडलेली. ह्या वेळार फिलिपिया, तेसोलोनिया आनी बेरिया गांवांतलो लोक तांकां आदार करतात आनी ही तांची बरी कोरी पडून ह्या भुकेल्ल्यांक जेवण दितात तें पडून बागेवन पावलो कोरींतकारांक बरोवन म्हणटा, तुमी तुमच्या उदारपणान तुमी तांकां दियात. तुमी आदीं अशें केलां, आतां आमी करुया, कित्याक थंय भुके लोक वडवळटा आनी मरता. आमी जिविताची सेवेंत आसा, आमचे लागीं कितें घडटा तें आमी दिवया आनी ताका आमी पावुया. आनी हे तरेन बागेवन पावलूय जिविताची सेवा कितले कोणी लेगून पावूं येता आनी खंय लेगून पावूं येता ती आमकां दाखयता. आमी सगळीं जिविताचे सेवेंत आसा. देवान आमकां जिवीत दिलां
आनी देव आमकांय सांबाळटा आनी जिवितांत आमकां वाटायता. आमी जितलें देवाचें बरेपण आमच्या जिवितांत अणभवता तितलेंच आमी दुसऱ्यांकूय जिविताचें देणें दिवंक आनी वाडोवंक गरज. आनी आमी दिसा दिसपटें करूंक जाय. आमी कशें करूंक शकता काय? पयलें म्हळ्यार आमी आमच्या जिवितांत बोरवासो दवरूंक गरज. बोरवासो जिवीत सोंपना म्हूण, बोरवासो जिविताच्यो आघाड्यो आमकां तुयक सांडिनात म्हूण, पूण हातूंतल्यान आमी उतरतल्या आनी नवे जिवितांत नवे भलायकेन देवाच्या आशिर्वादान आमी भरतल्या. आनी अशा बोरवाशान जर आमी आसा आमचो बोरवासो जाता आमचें बोड. आनी देवाक जाय आमी असल्या बोडान जियेलीं. दुसरें म्हळ्यार देव आपलें काम आमचे सगळें करताच. देव जंय एक पावल मारता थंय आमी 2 पावलां मारूंक जाय, कित्याक आमी 2 पावलां मारता थंय देव 4 पावलां मारता. शुभ वर्तमानांत आमी ती वस्तुरी सगळीं आनी जायरिसा सगळें पळयलां. ताका जेजूचेर भावार्थ आसलो, ताका जेजूचेर विस्वास आसलो, ताणें तें बायले भाशेन केलें ना. जो आदार तिका मेळ्ळो तिणें म्हणलें म्हाका देवाचेर भावार्थ आसा, देव म्हाका वाटायतलो. देव वाटायता. तुजोय वांटो तुवें करूंक जाय. आनी हो जायरूस आनी त्यो चोरी ती दोगांय आपलो वांटो करतात. ती आपूण जेजूचें वेतात आनी जेजू लांब वाट चलून तांचेशी येता आनी तांकां जिवीत मेळटा. आमी देवाचेर स्वत मानतलींच जाल्यार पुरो ना. आमी देवा पासत वावुरपी जावंक जाय. आमी आमच्यांतलीं भायर सरून देवाचे सेवे पासत आमी वचूंक जाय. आनी जेन्ना हे आमी करतल्या हातूंतल्यान आमी देवाचो अणभव, देवाचें आसणें आमचे सुरशें कितलें लागीं आसा हे अणभवूंक आमी सोय घेतल्या. आनी तिसरे सुवातेर भाग्यून पावलू कोरिंतकारांक जुदियांत आसलेल्या बुकेल्ल्यांक आदार दिवंक ताका उलो मारता. देव आमकां ह्या आदाराचे चाली आनी खुणे वरवीं आमचीं काळजां उगडून आनी काळजांचे आपुरबायेन देवाक ओळखूंक आमकां आपयता. आमकां आमी अशें करून कितलेच सोय काळजाच्या उदारपणान आमी दिवंक आनी पावूं. जे सोयीक आमकां मेळटात तातूंतल्यान आमी उदार जावया आनी गरजेवंतांक पावून तांकां देवान आपल्या मोगान वाडोवंक आनी आमीच ह्या मोगाचो अणभव घेवंक ताचो आदार जण एकल्याक आमकां मिसांत आमी मागता. सगळ्यांनी भिरावया. आमचो बाबाट थिरावूंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सतमंता देवाक, सोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा, जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीन संभवलो, आंकवार मारये तांय सलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगाळ देव, तो आमकां पावता आनी आमकां आपलो अणभव दिता. हे देवाचेर विस्वासून आमची मागणी तेच देवा फुडें आतां आमी घालूं. आमच्या पाप साहेब, बिस्म साहेब, सगळे याज्ञीक आनी मोटवाशी आपले जिवीत जियेताना आपले हाताकाल घातलेले पोचेक नवें जिवीत दिवं आनी देवाचो मोग ओळखून घेवंक आदार दिल्यार पुरो म्हूण तांकां बळ आनी शक्ती मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. सरकारी फुडारी पोरचे पासत वावुरतना ओनीत पयसावून घातलेल्या पोरचेची जबाबदारी भेदभाव करिनासतना पाळून आनी घरचे पंथांक आदाराचे जावन वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. कोविड-19 पिडेक लागून जायते मनीस अंतरल्यात. ही पिडा बेगीनच्या बेगीन संवसारांतली नपय जावं आनी हे पिडेक लागून कश्टवतात तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. देवाचेर आपलो बाबाट गोड दवरून जिवितांत येतल्या वादळ मोळाक भियेनासतना आनी देवाच्या आदारान फुडो करूंक पावल्या पुरो म्हूण आमांक समेस्तां पासत मागुया. दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. आमचो पात विकार नवे फिरगोचेंत वेताना ताका कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी मागुया. तशेंच ताचे मुखार येवपी आव्हानाक जबाबदारेन फुडो करून आनी नव्यो नव्यो पद्दती हाताळतना ताका आदार सहकार मेरू म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बाबा, दोयाल बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे बाबा. बोबोगाड बापा, किरकोळ आमची मागणी आमच्या फुड्यान दवरल्या, कोनवडीन आमच्या मागण्यांक कान दे आनी दरेक आमच्या कुटुंबाचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल आनी तुजेर पावटान जिवंक आमकां तू शिकय. तेच क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमी गीत गावया काल्वाराचो योद्न गायनाचो अंक C20. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे मोच्यानी तुमचे मुलीदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतात असले जाल्यार प्रमाण मागता. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक
आमच्या आनी आख्खे पवित सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर हो वाकडण्याचो योद्न तुका आमी समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिलें ती देणी तुज्या नांवांचे मोहिमेक भेटूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्परात आयुबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाचे देवा, सर्व कार्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो रितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबी आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी हे संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. भोगोर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलो. ताच्या पुनर्जीवनपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून शासनांक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट बगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या वजेपांचे पदवेची दिनवाशीक काळजान आमी स्तुती गायता. Povit, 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 doloroso, सर्वेस्पर तू. Povit, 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 doloroso, सर्वेस्पर तू. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या बापा, कोरसू पवित्र तूक सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रुपा. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी बळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कालच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें घेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कराराचे एरो. पातकांचे भोगसणे मिरच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशा बसत तें वारुतले. हे म्हज्या उगडा साकरा. Gesù mio locada amica sempre pietà di le patrie
बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी ह्या जिविताचो आनी सुरवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे प्रितुमीचेर दिसतालेलेच्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळी यत्निका वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडो. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे बरजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माये सांगाती बागेवन धरून दिता आनी स्वरूप काडी तुका मानवल्यान ह्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. जेजू आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना दीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सोंसले आमकां दी. सुर्गींच्या सुखा आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवशेन उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दी. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी शेंगता ती आमची जोडटी आनी कासाडीन आसा पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीन भलायकी आनी अवगत. ही देवाची शेळी हो तो जिवो जेजू जो आमकां जिवीत दिता, आमचें जिवीत वाडयता, सांबाळटा आनी फुलयता. तो जेजू आमच्या काळजांत येता, ताका शुण कर जाल्यार ती आमी सुवात. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मांस रगत
म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. मोगाडा जेजू उंड्याच्या रुपान आमच्या काळजान आयिल्ल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या आसणें आमी अणभवता देखून तुका वखाणटा. फादर आल्फ्रेड तुज्या विचलोल्या गोंड्या वरवीं आमी तुका अदीक वळखूंक पावल्या आनी ह्या दिल्ल्या सोयेगा पासत तुका दिनवासता. बापाच्या पवित्र आत्म्या फादर आल्फ्रेडा सांगाती तूं सदांच राव. ताका सगल्या वायट विघ्नांतलो निवार. तुज्या मोगान ताका बोर. शांती ताज्या जिवितान सदांच आसूं आनी तो जसो आमच्या जिवितान उजवाड जालो तोच उजवाड ताणें आपल्या नव्या फिल्लोचकारांक सांगाती शिंपडावंक व्हड आनी आदार दी. आमीन.
प्रार्थुया. दोयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचे बलिदान आनी जेवण तुझ्या जिवान आमकां बोरू. हे पुरी सोदा तुका मोगान एकवटो सासनाक तोखता तसलो फूड आमी काडू. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमी मातशे बसूया. जुनाची 29 तारीख मंगळार ते दिसा भाग्योंत पेदुरू आनी पावलो हांची बरो. भाग्योंत आगोस्तीन आमचो समुदाय ह्या हांगासर असल्या आल्ताराची ती जबाबदारी घेतात. ते दिसा तांचे पासत आमी किरीत भाशेन आनी तांच्या समुदायांतल्या कुटुंबा पासत आमी मागून. जुलयाची 3 तारीख सोनवार भाग्योंत थॉमास दोर्नदूताची बरो. जुलयाचे पयले तावन हांगासर आमचे फिरगोजेंत नवो पादविका फादर रेव्हरंड डॉक्टर रोजारियो ओलिव्हेरा ह्या कॅथेड्रलांत आसतलो. जाणवंत, हुशार, सादो आनी उर्बेवंत ताका आमी येवकार दिता आनी ताका हे फिरगोजेंत सगळें बरें आमी आवडटा. भाग्योंत काथारीन आमची आस्कारीन तिका सांबाळून ताका सांबाळून आनी ताचो गवळीक भाव हांगासर फुडें बरो. पादविकार कसो तुमचे मुखार हे म्हजे निमणे दीस. ह्या आयताराक हो सुयेग देवान म्हाका तुमचे फिरगोजेंत हांगासर वावरूंक सुयेग दिलो देखून हांव देवाक दिन वाचतां. आनी हांगासर वावरताना देवान म्हाका सांबाळलो आनी भलायकेनूय दवरलो देवाचे उपकार हांव आठयतां. म्हजे फिरगोजेंत खेरीत भाशेन बोड म्हळ्यार मिलाग्रीचो कुरीस आनी 3 गोरजांची सायबी. आनी हांगासर जेन्ना आमी कोवीड-19 परिस्थितीक लागून इग्रोज बंद दवरलेली आमी उगडली तेन्ना आमी हे इग्रोज उगडटना सगळो लोक हांगासर येतलो तांकां सोगटांक आमी तांचे आश्रयकाल घाल्ली आनी देवान आमकां वाटायली. आमचे 2 नमुने हांगासर आसात, एडवर्ड आनी पिटर. तांच्या जिविताचो आकांत पावलो आनी आमी मागताले आनी देवान तांकां बरें केलें आनी ते आमचे मदीं आसात. देव आपणाचेर विस्वास दवरतल्यांक सांडिना. ते सदांच इगोर्जेंत वावरीत आयले आनी देवानूय तांचे पासत वावर केलो. जिविताचे आगोडे अणभवूंक देवान सुयेग दिलो पूण ह्या आगोड्यांनी तांकां सांडले नात. मिलाग्रींच्या कुर्साक आनी 3 गोरजांचे सायबिणीकूय हांव वाकाणटान दिन वाचतां. आनी आमची आस्कारीन भाग्योंत कातारी जिचें तरणाटें जिवीत उर्बेवून जिवीत तिचे देखीन आनी तिचेच मोग करपाची चालीन जिणें जसो तिणें जेजूचो मोग केलो आनी आपलो जिवीत जेजू पासत दिलें ही सदांच म्हाका स्फूर्ती जाली जेजूचो मोग करूंक. तिचे ह्या आश्रयकाल दवरलेल्या आसण्यांत हांव देवाक वाखाणटा. तुमकां सगळे फिरगोजकारांक तुमच्या घरांनी तुमी आसात हांगासर सगल्यांक येवंक मेळूना तुमकां म्हजे काळजांचे खोलायेंतल्यान दिनवास. तुमी म्हाका मानून घेतलो. हांव संपूर्ण यादनीक न्हय, म्हज्यो अशोक्तायो म्हाका आसात. हातूंतल्यान देखून तुवें म्हाका मानून घेतलो, तुमचोच कसो घेतलो, गवडीक वावरांत सहकार दिलो आनी तुमचे सांगाती वावरून म्हजे यादनीकपणान तुमी ओर्त दिलो. तुमचे हांव काळजांतल्यान उपकार मानतां. आमची फिरगोजेंत कितलींच मोठवाशाची घरां आसात. तांकांय म्हजे केरी दिनवास. जे वेळार आमी तांचो आदार मागलो तांणी सदांच आमकां उदारपणान आदार दिला. समुदायाच्या वावरांत व पिडिवंतांक संस्कार घेवन वचूंक व हांगासर इगोर्जेंत परबां सुमयार व आनी कसले दबाज्या सुमयार तांचो जेन्ना आमी आदार मागलो तांणी सदांच आमकां आदार दिला. सगळे हांगासर आशिल्ल्या समुदायांक, धर्मीक समुदायांक आमी दिन वाचता. तशेंच
फादर आवसें हांगासर जायते पावट आमी ताचो आदार घेतला, जायते पावट आमी ताचे लागीं मागली आनी सदांच तो उदारपणान आयलो आनी ताणें आमकां आदार दिलो. आनी आयजूय हे मीस देवाक दिन वासून भेटूंक तो आमचे सांगाती आसा. फादर आवसें तुका आमचे दिनवास. म्हजे कितें दिनवास तशेंच आमचे गुडीक फिरगो सभेच्या सगळ्या वांगड्याक म्हाका हांगासर 3 कावन्सील मेवल्यात आनी तिनूय कावन्सिलाचे वांगडी उर्बेन आनी फिरगोचे मोगान वावुरले. तुमकां सोगटांक हांव काळजांतान दिन वाचतां. तशेंच ह्या 3 कावन्सिलां मदें म्हाका 2 मॉडरेटर्स मेवले, मिनेझस आनी रमेश मेंडोन्सा. वचीत तांणी कसलोच बार घालो ना, सगळो बार तांणी घेतलो. ते कॉर्डिनेट करताले आनी फुडारी कोण कसले तें तांणी दोगांनी आमकां दाखोवन दिलें. तांकां देवाची सुभान देणी आमी मागता. आमची संदेशकारां, आमची दोतोनीची भुरगीं आनी तांची आवय बापूय, तुमकांय म्हजे दिनवास. जायतो वेळ अप्रुबायेन हांवें तांचे सांगाती सारलो. संदेशकारां बरोबर, कित्याक ती सद्दां दर आयताराक हांगासर येतालीं, कितलोच वेळ आमच्या भुरग्यांक काकारणी दिवंक ती सारतालीं. तांचे गोरकार घरार आसले, तांणी ताका धाडली, ताका आमी दिन वाचता. थोड्यांची आवय बापूय लग्न जायना आसा, आमची आंकवार आसात. तांच्या आवय बापायन ते वेळार घरांत आपली तांची जबाबदारी घेतली आनी तांकांय फिरगोजीच्या वावराक धाडली. तांकांय आमी दिन वाचता. आनी सगळे जे प्रेसिडेंट ह्या काळांत जावन गेल्यात तांकांय आमी आर्गां दिता. मार्सेलीन, जॅकलीन, जोस्मा, डिफा, संगीता आनी आतां जुएला. देवान तुमचेरूय आपलो सुबा आशिर्वाद घालो. आमचे तरणाटे, आमचो पॅरिश्यू तांणी फिरगोजेन कितल्योच जबाबदारी घेतल्यो आनी ज्यो जबाबदारी आमी तांचेर सोडटाल्यो तातूंतल्यान तांणी आपली उर्बा दाखयली आनी आमकां सगल्यांक आदार दिलो. तांकांय तशेंच आनी तांचे प्रेसिडेंट आसले आनी जाणी जबाबदारी घेतली तांकां आमी दिन वाचता. आमचे गांवचे दुर्बोडा सभे SSBP संस्थेन वावर केला. कोणाची गरज घेवन हांव तांचेशी गेलो तेन्ना तांणी उदारपणान आदार दिलो. तांकांय म्हजे तशेंच दिनवास. आमची फिरगो जोदीक पवित्रतायेन आनी देवाच्या मोगान वाडूंक डिवायन मर्सी ग्रूप आनी फ्रेंड्स ऑफ जोझफाक्स आनी आपले भुक्तींतल्यान आदार दिलो. तांचे फुडाऱ्यांक आनी सुमितच्या वांगड्यांक आमी दिन वाचता. म्हजे दिनवास हांगासर वावुरतल्या लुईस आनी मारियो, जायतो तांणी वावर केलो. तांकां म्हजे दिनवास. तशेंच सुजान आनी प्रिस्ला हांगासर वावरतात. आदी आमचे कोर्चेरीन सावितान वावर केला आनी आतां डेफ्नी वावरतात. तांकां हांव दिन वाचता. आमची सेवेंत कितलींच वर्सां पास्कीन आसली. ताका म्हजे करी दिनवास. आनी आतां सेंद्रा आनी सदा वावरतात.
तांकां हांव दिन वाचता. हांवें हांगासर वावर सुरू केलो तेन्ना फादर मारियो म्हजे बरोबर आसा. ताचो सौकारीन तेंको सदांच मेळ्ळा. कुटुंबाची अपुरबायेंत आनी बेटीन ताची केरीतपण आनी ताणें हे तरेन आपल्या बेटी वरवीं आमच्या कुटुंबां लागीं संबंद दवरले. ताका हांव दिन वाचता. आनी आतां म्हजे सांगाता फादर सेमी वावरता. आमी सांगातान जेयले. म्हजेच गांवचो आनी देखून आमी घोडये उदीक लागीं पावले. केन्नाच कसलोच आमच्या मदीं तोणटो आयलो. ताचो स्वभाव संभव आनी वावराक हात घालपी मनीस. ताका कितेंय सांगूं येतालें आनी ताका पातयूं येतालें. जिविताच्या आगोड्यांनी जायते फावट ताणें वांटो घेतलो. ताणी बरी बूद दिवं तेंको दिवं म्हाका धीर दिलो. तो पावपी आनी आदार दिवंक धांवपी आनी पिडीवंत सभेन ताची किरीतपणूच कित्याक हांवेनूच पिडीत आसलो तेन्ना ही ताची आपुरबाय अणभवल्या. फादर सेबी तुका हांव किरीत भाशेन दिन वाचता. हे फिरगुजींत वावर करूंक देवान म्हाका देणें दिलें. देवान म्हाका सांबाळलो. देवाचो आशिर्वाद हांव आठवयता आनी तुमचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागता. म्हज्या जिविताचो देव जंय जंय हांवें वावर केला थंयचो भायर सरले उपरांत हांव थंय केन्नाच परतून वचूंक ना. हांव हांगासर आयलो तेन्ना देखून दुतोनीच्या केंद्रांत आसलो. हांवें केन्नाच थंय परतून पांय दवरलो ना. हांगासर हांवें तशें झिरजिल्लें पूण काबिताचो वांगडी जाल्ल्यान म्हाका हांगासर येवचें पडटा. देखून हांव येतलो. पूण एक मात नव्या पादवीकाराच्या वावरांत हांव केन्नाच अणकोड जावचो ना. हें म्हजें उमथो. नव्या पदवीकाराक तुमी सदांच आदार दिवचो. जें तुमी म्हजे पसत केलां तेका उदीक तुमी ताचे पसत करचें. जेजूच्या नांवान ताका घेयात आनी ताचो वावर सुफूर करात. वायचो सेवाधर्म घडून घोडी फिरगू सभेन जबाबदारी घेतल्या. हे वर्ताभरीत मीस केला. तुमकां सगल्यांक हांव काळजांतल्यान घेवन बसता. तुमी म्हजे पासून मागलें सगळें हे मिसान बरी भाशेन केलें. देव तुमकां आपल्या आशिर्वादान दवरता. देव तुमकां सोबता बरें करूं. आमी उबे रावूंक या. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद. आमेन. वचून या. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी सगळीं मातशी बसया.
मन उचांबळ जालें, तोंडार हांसो दिसता पूण काळीज रडटा. मॉडरेटर कसो वावर करून फादर आल्फ्रेडी लागीं हांव अदीक लागीं सरलें. म्हज्यान जाणटो म्हणजे जानवायन बोल्लोलो, पूण ह्या 8 वर्सां वरवीं फादराचे केन्नाच म्हाका दुखयल्लो उगडास ना. ताजी उतरां म्हळ्यार मोवाळांची जोर. दुखोनासतना ताची उतरां काळजाक मनाक पावली आनी काळजांक शाप मारली. ताचें आसणें आमकां सगळ्या फिरगोजकारांक उत्तेजन दिवपाचें. ताचे सांगाती वेळ कसो पासार जाता हें कळच नासलें. निमाणो तो पयलो म्हणटात हे ह्या 8 वर्सां हांवें पळयलें. जायत्या जाणांक ताणें आदार दिलो. भेदभाव ताच्या स्वभावान केन्नाच ना. सत तें सत, चूक तें चूक. अनितीक फाट करतालो. तोंडार सांगतालो तुवें केला हें चूक आहा, ती चूक मानून घे आनी स्वताच्या वाटेक चल. हें हांवें गेल्या 7 वर्सान मॉडरेटर आसतना हांवें जायते फावटी अनुभवलां. मीस सोंपले उपरांत ताका मेळूंक फिरगोजकारांक उमेदीन रावतालीं, पूण सगळ्यांक तो मेळो नासलो, टायम पावनासलो. थोड्यांक पत्ते वयचे पडटाले आनी निमाणो उरतालो तो हांव. पूण त्या निमाणें उरपाक पासून तो मोग आसतालो, कित्याक अर्दे वर पासून जावं 1 वर पासून जावं ती उमेद आसताली तेज्या वांगडा 2 उतरां उलोवन पत्ते घरा वचपाक. तुजे कोंकणी उतरांचे भांडार प्रवचनांतल्यान केन्ना कानार पडटात भान उरनासलें. आनी प्रवचनांत तुवें शिकयल्ली शिकवण सदांच आमच्या काळजान रिगून उरतली. पादविगार कसो तुजी यात्रा आमच्या फिरगोजेन सोंपता खरी, पूण आमचो तुज्या सांगाता सारलेलो वेळ सदांच उगडासाक उरतलो. तुजे भितर आसलेली जिवाळाय मांडोळ करपाची तुजी परफेक्ट पद्दत हाका लागून आमकां अभिमान भोगता. म्हजो अनुभव सांगता तूं. खंय जमातीक आमी गेले आनी जमातीन आमकां कितें विचारलें, आमी उठोन सांगलें की पयलीं ते म्हणटाले खंयचो, आमी अभिमानान म्हणटाले काथेद्रलाचे. तेन्ना तेंच्या तोंडांतल्यान उतर येतालें फादर आल्फ्रेड भोरे. आनी मुखार कांयच विचारपाचें तांकां दिसनासलें, कित्याक तांकां खबर आसली की दिल्ली जबाबदारी तांच्या बेस बरेपणी पार पडटली आनी तांकां तितून नवेपण पळोवंक मेळटलें. आपले दूख आनी पिडा फादरीक पळोवन जाणटी तशी पिडेस्त विसोदताली आनी ताका सांगाता
सालोलो वेळ खुशाल आसताली. फादराचे काळीज म्हळ्यार दोतोन आपलो सगळो मोग आपुरबाय ह्या दोतोनीच्या भुरग्यांक सांगाता तो वावरतालो. पिकनिकेक गेल्यार एक वडील कसो तो तांचो सांबाळ करतालो आनी भुरग्यां मदें तोय भुरगो जातालो. पिकनिकेक गेल्ले भुरगीं सांजची पोत्ती येवपाची आमकां टायम सगळ्यांक 5 पावतली फिरगोजेन म्हणून आसतालो. सगळीं आवय बापूय येतालीं भुरग्यांक व्हरपाक 6 पूण पावतालीं भुरगीं 7:30. कित्याक भुरगीं पिकनिकेक गेलीं त्या जागे वयल्यान पोत्ती येवपाक सोदी नासलीं. थिंगाच रावंक सोदतालीं फादरी वांगडा आनीक टायम घालपाक. असो तेजो मोग तेंच्या वांगडा ती भुरगीं दाखोवन दितालीं. आनी हिंगा येतकूच ती फुडें घरा वचपाकूय आजून फाटींच रावतालीं. आवय बापूय मागीर तांकां फोर्सान व्हरतालीं. फादर, तुज्या मेजार एकूय वस्त खूंय सोल्ली हांगासरली थंय अशी नासताली, सगळे जाग्यार आसताले. ही तुजी जिविताची चाल आतां आमकांय आमच्या काळजान रिगल्या आनी आमच्याय चालीन पडल्या. फादर खंय तरी जावन सगळ्या फिरगोजकारांच्या भितर रिगला, काळजांनी रिगला. आयज पाद्रीगार कसो फिरगोजकारां सांगाता तुजी निमाणी मिसाची बलिदान. फुडाराक आमकां तुजो आवाज कॅथेड्रलान आयकूंक मेळचो ना आनी गुणगुणचो ना. आमचो पादविगार कसो तुजें प्रवचन आयकूंक मेळचें ना. तुजें आसणें आमच्या मदें आसचें ना. तरी तुजे भेटीक आमी आयतारचे 10 वरांच्या मिसाक वाट पळयत रावतले. तूं वेताय खरो, पूण आमकां सदांच हाची खात्री आसा. आदेवस म्हळ्यार आमच्या उतरांतल्यान संबंद सोंपोवपाची चाल. ती आमकां करपाची ना. देखून म्हणटा, मोग आसूं. तुज्या फुडल्या यात्रेन तुका उदीकूय येस येवं. तुवें आमच्या फिरगोजेन केल्ल्या वावराचो हिशोब ना आनी आमच्यान तुका तो फारीक करूंक जायना. पूण आमी तुका बरें अत्रेता आनी देवा लागीं तुजें कसत मागता. ह्या पॅन्डेमिकाक लागून आमकां सगळ्या पॅरिशनरांक तुज्या वांगडा हांगा ह्या निमाण्या भेटी बलिदानान भाग घेवंक इगोजेन येवंक जायना. पूण लायव्ह स्ट्रिमी वांगडा तेंच्यांनी तुज्या वांगडा भाग घेतला आनी आमच्या फिरगोजकारांनी आपले भावना कागदाचेर चित्रायल्या आनी बरयल्यात. मोगान आनी आपुरबायेन केल्ली ती भेट तुका आमी भेटयता. मागता बाब पिटरा कडेन तेणें हाडून फादरीक ती भेट दिवची. शेवटाक आमी गीत गावया देवाक दिनवास गायनाचो अंक F6.
Jesus sagi akavijoy, Deva dinma seva karga. Jesus sopor morami, sogle kore, shibrat veda. Jesus sodupami, nove cividi uglasa. Devaktin vaseva karga, Devaktin vaseva karga. Jesus sagi akavijoy, Devaktin vaseva karga. Devaktin vaseva karga, Devaktin vaseva karga. Jesus sagi akavijoy, Devaktin vaseva